नमस्कार. चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जवीनबा फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक मनाक काळजांतल्यान म्हणजे दिल से येवकार दिता. मोगाच्यानो आमची तियात्र माची जायती मुखार पावल्या, ताका लागून आयज आमी जायते बरे बरे तियात्र पळोवंक पावल्यात. तियात्रान न्हय फकत कांतारां, न्हय फकत स्टोरी, पूण ताच्या सांगाताक आसता एक बरी कॉमेडी. आनी जायते कॉमेडियन आमच्या तियात्र पालकार पळसोडल्यात. तांणी आपलें नांव गोंयांत, देशांत, तेच भाशेन परदेसांतूय जायती वाखाणणी तांणी मेळयल्या. हातूंतलोच एक आमचे मदें तुमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो आनीक सगळ्यांच्या आवडीचो, जाका मिमिक्री किंग म्हणटात, शेख आमीर बाब. Ami teatris, zaites kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva Teatris. शेख आमीर बाब नमस्कार. आणि चॅनल एटाच्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुका मना काळजांतल्यान येवकार. तुमकांय नमस्कार. वो कलेचो मोग तुज्या काळजांत केन्ना आनी कसो रिगलो? कलेचो मोग म्हणल्यार पयलीं हांव पयलो मराठी शिकला इस्कॉलान, शाळेन. तेन्ना हांव बारीक बारीक मराठी नाटकुलें करतालो. खूंय तें स्टेजीचेर आमच्या मिस इस्कॉलान बारीक बारीक करतालो. तेन्ना टिचरीन बरो मानून घेतलो. मागीर लोक येतालो पळोवपाक थिंगा कॉन्सर्टाक, तेणी मानून घेतलो. कोत्ता कोत्ता मागीर कोण एकलो डायरेक्टर येयलो आनी तो गोवेकर म्हणटा पळय तो, आनी तेणें म्हाका मराठी एक कॉमेडी नाटकुलें केलें. तितून म्हाका बरो व्हडलो एवॉर्ड मेवला. कॅन्सर म्हणून एक नाटक बरयलें पर्वरी थिंगा. सो थिंगासोर म्हाका एक बरो एवॉर्ड मेवला. सो तेन्नासून हांव मातसो मराठी एक्टर. सो मराठी हांव नाटकुलें करूंक लागलो. उपरांत आनी एकलो कोण पाद्री मेवलो म्हाका. सो तो म्हणून लागलो, शेख तूं हितून कित्याक वचना, तियात्रान कित्याक वचना कोंकणी? कित्याक नाटकुलें वर्सान एकूच पावटी जातालें, तियात्र म्हणटा वर्साचे 12 म्हयने आहा. तेका लागून हांवें चिंतलें केल्यार बरो म्हणून. मागीर कांतारां कोणा कोणें एक कांतार मागलें, तेणें कांतार एक दिलें म्हाका, कळ्ळें न्हू. मागीर एकूच तें पयलें कांतार दिला. मागीर सगलीं कांतारां मागीर हांव घडूंक कॉमेस केलें. हय जासीन वाजान मागीर म्हाका शिकयलें कशें बीट दवरपाचें. कसोय ट्यून घे आनी बीट दवरलें. ताता तीन ताता रान ताता तीन ताता मागीर चार बाट तो करूंक लागलो. तो तेणें म्हाका जासीन वाज शिकयलें. तेन्नासान म्हाका कळ्ळें कांतारां कशीं घडपाचीं. कळ्ळें. हांव सांगना म्हाजी कांतारां हीट म्हणून, तरी पूण लोकांनी मानून घेतला कांतारां म्हाजी. म्हणजे एका पाद्रीन म्हणजे देवाच्या मुणयारान तुका मुखार काडलो तियात्रान देव म्हणून, आनी मुखार तुका जासीन वाजान आपलो जायतो तेंको दिलो. जासीन वाज बाबा बरोबरचो तुजो अनुभव कसो कितें आसलो? चड बरो. तो इतलो बेस्ट मनीस की तेज्या बरोबर हांवें जायत्या तियात्रांनी मेन एक्टींग केला. जासीन वाज तेणें बरो मानून घेतला आनी तेणें सांगला, चेड्या तूं एक ना एक दीस तूं वयर सोदतलो म्हणून. आयज तेजो म्हाका उपकार आहा. आनी तेज्या घरा कडल्यान म्हाका येवचो पडटा न्हू मांदूर नेवरा थंयच्यान. सो सदांच तेका तेज्या इश्टेच्यो आहा थिंगा, तेका हांव उमो घेता आनी वयता ते सायडीन. सो फुडले तियात्र म्हाजे आनी कितें हांव वयता थिंगा म्हाका सक्सेसफूल जाता म्हाजें. वाव. जाणें आपल्याक एक फाटीर हात दिलो आनी शेख आमीर बाब तूं वच मुखार. तो जावन आसलो आमचो गोंयचो फामाद तियात्रीस सुर्गेस्त जासीन वाज. थँक्यू. आयज आमचे मदें तो ना. देवान ताका सुर्गीचें सुख फावो करूं म्हणून मागुया. आनी ताच्या उपकारान ताचो आशिर्वाद घेवन आयजूय शेख आमीर बाब आपले कामांक मुखावेलें पावल घालता. होच उपकार आमच्या दर एक मनशाच्या मना काळजान आसप भोग गरजेचो. शेख आमीर बाब तूं सिंगर व मिमिक्री आर्टिस्ट? हांव सिंगरूय, मिमिक्री आर्टिस्टूय आनी रायटरूय, एक्टरूय आनी डायरेक्टरूय आनी कॉमेडियन. म्हणजे हय एक्टींग, कॉमेडींग, मिमिक्री म्हणजे मल्टी टॅलेंटेड फेस. हय तूं कितेंय सांग म्हाका. पूण मेन लोकांनी म्हाका मानून घेतला कित्याक मिमिक्री घेतला. कित्याक
मिमिक्री मेन न्हू आतां म्हणून हांव चडसो मिमिक्री कोणना म्हणून हांव मिमिक्रीनूच भितर सरलो तेका लागून आयज लोकांच्या नदरेक हांव मिमिक्री मिमिक्री आर्टिस्ट आयज मेरेन कितली कातरां तुवें गायली आनी आवय म्हाजी माय हांव ल्हान आसतना गायतालो ते सगळ्याक येता कातरां म्हणल्या हांवें घडल्या हांवें म्हणल्या हांवें सगळें आतां सांगू वचत सगळ्या तियात्रांची नांवां सांगची पडली आनी सगळ्या कातरांची नांवां सांगची पडली अदमास कितली कातरां जातली तुजी आवय म्हाका खबर ना आतां केन्ना भुरग्यापणाच्या नातां लागून मरे तें आतां कितलीं वर्सां जालीं पळय ओके ओके जायतीं आसतलीं कातरां जायतीं कातरां आसतलीं ओके आनी तुका मिमिक्री किंग हो किताब कोणें दिलो ओके मिमिक्री किंग हो 1991 जॉन डिसिल्वाचो तियात्र सुकलेले रस्ते हो तियात्र चलतालो तेन्ना हांव तेज्या तियात्रांत नासलो तेन्ना तेणें म्हाकाय खबर ना मिमिक्री किंग म्हणटा म्हणून तेन्ना तेणें हेराल्डाचेर वयर तेणें घातलें आहा म्हाका कडेन कटिंग्स आहा मिमिक्री किंग शेख अमीर इन चुकलेले रस्ते म्हणून म्हाजो फोटो घातलो तेणें ओके तेन्ना सान मागीर सेकंड डे मागीर विल्मीक शरनान मागीर लोक घालूंक लागलो एक एक पेपराचेर घालून मिमिक्री किंग घालूंक लागलो मारियो मिने जावं हें जावं ते सगळे मागीर मिमिक्री किंग घालूंक लागले तेन्ना सावन मिमिक्री किंग जालो जावं म्हणजे जॉन डिसिल्वा आपुणूय एक कॉमेडियन बरो रायटर बरो एक्टर बरो कॉमेडियन आनी ताणें दुसऱ्या एका कॉमेडियनाचे फाटीर आपलो हात दवरलो आनी ताणें म्हणलें यू आर किंग ऑफ मिमिक्री हय थँक्यू व्हेरी मच ग्रेट देव बरें करूं जॉन बाब तुका तुजो आशिर्वाद आनी सांगात नव्या कलाकारांकूय आयजूय लाभता तसोच तो सदांच लाभूं मिमिक्री किंग शेख अमीर आपले मिमिक्री सांगाताक आमचे मदें एम्बॉयर रेस्पेदाची कोंबी आसली म्हजी रे मिकुलासो संवसारांत पाती आमी तोरुया शेतां बोगूंक सो जासिंत वाज मुजगेर बरें आसत जाल्यार कुंपाचो चुकोना यांग चिको कासालाच्या उमेदीन बरोवन तो ह्या लावला मोरो विलियम दे कुर्तोरी ती दोरीची चावी घेवन पवली आई म्हणून गोंयांत बोबा ओडलो मार्कुस वाज देवा तुवें ओड चूक केली संवसारान आमकां रोचून जेवियर गोम्स तुजें तें तुजें मोजें तें मोजें कोणाच्यान ओरोंक जायना कोणाचें फ्रांसीस दे तुयें आपूण मेल्या बोगळ स्वर्ग पडोंक मेळना एंथनी सॅन अमरच्या माळार बुलोन मनासता रॉबिन वाज गड्डी घेऊन जात्रेक वयता अरे गड्डी घेऊन जात्रेक वयता एच ब्रिटोन ओ माया लिना नांव तुजें हांव जाणा ओ माया लिना आल्फ्रेड रोज आनी एम्बॉयर हांव वेणान कांतार कोत्ता अरे तें हांव जाणा तूं इंग्लिशीन कांतारां म्हणटा अरे तें हांव जाणा ट्रिओ किंग गोंयकारा जागो जा मुळशी म्हाका कित्याक पडला तूं जाणा आयज वचें गोंय आमचे भायल्या लोकांन बोल्ला उलो दादले आनी गुयतांगा दिवं सरकारान एक व्हड पावल मारला पळयात हो मास्टर प्लॅनाचे सगळें बरोवन हाडला प्रेम कुमार दुस्मान गायचे कांटे जावन आसा अदृश्टाचे फांटे बरे करशी बरे बक्षी उडो नाकाय लावन व्हडपणाचे बागटे पार्सेकार हे पळय कितें जाल्यार हांव गोंयचो CM जावन आसा त्यामुळे चर्चिल सकाळच्या सकाळी उठून ओय गुड मॉर्निंग सार्दिना हे पळय हे गोंयचे कितें तुमचे प्रश्न आहाय हांव असेंब्लीन रेज करतलो मी किवा behind the 14 police country हे पुलीस हाय ते पापा मित्र मॉनिटर करताय सुदीन तुमकां काय खबर ना कसली गोष्ट त्या माध्यमांतल्यान उलोवंक जाय वय काय खबर मोदी भाई बहनों और मित्रों हमारे देश में भ्रष्टाचार बढ़ रहा है अच्छे दिन आएंगे भाई बहनों अच्छे दिन आएंगे आणि जायते आसतले शेख अमीर बाब तुजे होय, लागीं जायते. पूण आमचे लागीं टायम शॉर्ट आसा ओके, आनी ओके. अमीर बाबाचे आनीकूय जायते मिमिक्री आयटम आमी पळोवया दुसरे फावटी आनी आतां विसव घेवच्या पयलीं
मुखावेलो प्रश्न आयज मेरेन तुवें ह्या कॉलेजच्या मळार कितें कितें जोडलें कितले अवॉर्ड तुका मेवले एवॉर्ड रे बाबा म्हाजे एवॉर्ड जायते मेवले आतां तुका सांगतलो म्हणजे जायते लांब आहा ते जायते मेवले धाकटे व्हडले हांव शाळेन आसतना इस्कॉलान आसतना तेन्नाच कापां मेवतालीं म्हाका ती आयज पासून म्हाज्या नशिबान ते एवॉर्ड्स आहा जायते मेवल्या हय आतां ते सांगूंक म्हाज्यान जायना तुका आतां कितले आहा ते पूण मेवल्या जायते मेवल्या हय तुज्या एका तुका लायक जालेले आनी लोकांनी बरेच मानून घेतलेले काताराचो एक वर्स आनी कोरस कॉमेडी कांतार ओके काजार करूंक दावोन तुमकां सांगोन आयला हांव काजार आसलें देखून हांव काजराक मुरे मारली दाव नाचोंक नोको देखून आवय कोनशाक मुरे पडलो हांव एक आंटी फोर्स कोत्ता म्हूण उठलो जाता पळय तें जावं आ ओय दा सुरू जाता बगले म्हाका काताकुचो कातकुल्ल्यो जाता आंटी म्हाका आवय नाचोंक शिकयता म्हणटा गोट दोर्रे म्हाका काताकुचो कातकुल्ल्यो जाता मागीर गे आंटी म्हाका खुशेन मुरगोडटा हय कितें कातार आतां म्हाजे बुडात ना खरेंच एकदम बरें जायतीं वर्सां जालीं ती ल्हानपणीच्यान म्हणलें तें ओके ओके आयजूय काजाराक गेल्यार मातसो भियेता तूं नाचोंक बी नाचना काजाराक नाच भिरांत दिसता ती भिरांत अजुनूय हय भिरांत आंटीन गोड्डोरी बीन आंटीन म्हणून हांव नाचना आतां ह्या तुज्या कॉलेजच्या वावराक तुज्या होम मिनिस्टराचो तुज्या गोरकांनीचो सपोर्ट कसो कितें वय तेकाच लागून आयज म्हाजे गोरकांचें नांव घेता पेरपेच्युआ कळ्ळें न्हू क्रिस्तांव म्हाजी बायल आयज चड आनी चड म्हणलें पूण हांवें पयलें कांतार बरयता आनी ताका म्हणून दाखयता तेणें कितें तितून कार्ड म्हणलें हांव सडनली काडटा तें कितें घाल म्हणलें एक्स्ट्रा तें गांवका नाका तरी म्हण म्हाका घालूंक जाय तेन्ना म्हाजें कांतार हिट आयज कांतरां म्हाजी हिट जाता फकत म्हाज्या बायलेक लागून चड सपोर्ट आहा म्हणजे घरा कडेन पयलीं सगळे तेजे सारकी स्क्रिनींग जाता तुज्या कांताराची तेजी स्क्रीन जाता हय आनी मागीर ते लोकांच्या मुखार येता शेख अमरी बाब तुजो आतां वावर जाय आनीक मुखार वसत आसा कितें शेख अमीर तुमच्या मुखार दोता आपलो पयलो तियात्र हें आमकां केन्ना आयकोंक मेळटलें ना पयलो तियात्र बरयला हांवें एक तियात्र बरयला तियात्राचें नांव बाई जुवान आयज पासून तसलो तियात्र कोणेच स्टेजीर हाडूंक ना असलो तियात्र हांवें बरयला खंयच्या वर्सा बरयलेलो हो तियात्र म्हाका 2013 खंय आसलो 13 आसलो तेजे 19 शो कितें जाल्या हय आख्या गोंयांत जाले आतां आनी नये कितें आनी पळय हांवें तियात्र बरयला तसलो तियात्र कोणें बरोवंक ना आनी हांवें पळय सीडी एक काडल्या कळ्ळें न्हू नंबर 1 म्हणून तसली सीडी आयज पासून कोणें काडूंक ना कित्याक एक सीडी हांवें काडल्या आनी सगलीं कांतारां हांवेंच घडल्या आनी हांवेंच म्हणल्या ओके कळ्ळें न्हू आयज ते सीडीचे 7,000 कितें सोंपले ते हांवें बरेंच जोडल्या तितून तेंय तुका सांगता आयज पासून ती सीडी म्हाजी हिट आहा ओके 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 शेख अमीर बाब तुज्या जिवितान आमी जायते फावटी कलाकार म्हणून वावर करतात जायते फावटी बरे वायट प्रसंग आमच्या जिवितान येतात तुज्या काळजान सासणांक उगडास उरला असो खीण तूं आमकां सांगशी पळय उगडास उरला ते वायट हो बरो वायटूय सांगूंक जाता बरें सांगूंक जाता ओके पळय वायट म्हूण सांगत न्हू म्हाका दिसता जयविनाक सांगचें पडलें एक स्पेशल एपिसोड कोण म्हणून जायतें वायट जालां पूण तेका खान मारून हांव आजून आयज वयर सरला सो आयज म्हाका भियेता जेन्ना पयलीं हांव तेका भियेता जायते वायट म्हणल्यार जायते कोण म्हणलो कितें हो मिमिक्री करतलो तो तेंच्या घरा कडेन 8 दीस न्हिदोंक जाय हें जायते येतात ते मनशाचे आसता कोण बरें करता पूण म्हाका कोणें सांगलें कितें जेन्ना तुजें कोण वायट टिका करता पळय तेन्नाच गमता तुजें बरें जालां म्हणून मागीर हांव फुडें सरलो म्हाका कळ्ळें मागीर तें कोण टिका कित्याक करता तुजें बरें जाता म्हणून तेन्ना मागीर म्हाका कळ्ळें म्हाका म्हाजें बरें जाता म्हणून सारकें तुजें हय कित्याक ज्या आंब्याक फळां लागतात त्याच आंब्याचेर लोक फातर मारतात ज्या आंब्याक कांयच फळां ना त्या आंब्याचेर कोण मारतलो थंय आनी बरें म्हणटा तें हांव एक असो हॅप्पी जालो म्हाका दिसता 1995 वा 94 उगड आसना म्हाका तें आनी पणजे ऑफिसान हांव काम करतालो थिंगासर आल्फ्रेड रोज सडनली देवया मुखार म्हाज्या येयलो ऑफिसान येयलो आनी हो सोदूंक लागलो हांव वचोन ताका विचारलें आल्फ्रेड रोजाक आल्फी हॅलो आल्फी बरो आहा न्हू हय हय म्हणालो वतो हो सोदूंक लागलो हांवें म्हणलें कितें सोदता आपल्याक शेख अमीर जावो म्हणलो म्हाकाच म्हणटा तो म्हाका वगो नासलो तो म्हाका वगो नासलो नांव आयकल्लें ताणें नांव आयकल्लें हांवें म्हणलें शेख अमीर हांव कितें तूं सॉरी म्हणालो आपण कितें उलोवंक जाय
मागीर आमी च्यायेक गेले. थिंगा तेणें म्हाका उलयलें. तो एक उपकार आहा कित्याक तेजो दुबय वचपाचो शो आसलो. फर्स्ट दुबय ताका वचपाचो आसलो. तेन्ना तो म्हणलो आपूण तुका वळखना सारको, पूण आपल्या लोकांनी सांगलां तूं बरी मिमिक्री कोत्ता म्हणून. तेकाच लागून हांव तुज्या फुड्यान येयलां. म्हाका तूं दुबय वचूंक जावो. दुबय हांव सारको हॅपी. फर्स्ट टायम म्हाका गल्फाचो रस्तो आल्फ्रेडोन दाखयला. कळ्ळें न्हू. मागीर हांवें सांगलें ओके. हांवें म्हणलें आल्फ्रेडोनाक एकूच सांगलें हांव ल्हान आसतना स्टेजीर तुका पळोवपाक पुलिशेचे दांडे घेतालो. आमकां पयशे नासले न्हू, सायडीक ते ओडटाले दांडे घेतालो. आयज तोच मनीस फुडें बसला. देव कहो, खरें देव कहो, कित्याक तो पावलो. येदो व्हडलो मनीस म्हाज्या फुड्यान येयला न्हू. हांव हॅपी. हांव हें वर्रात म्हाजें व्हड्डें भायर काडून लोकांक सांगता. हांव आल्फ्रेडोन म्हाका तयारी केलो आनी दुबय गेलो म्हाका तेणें. आयज आपली वाट जी आसा ती उंचावयले एक एक पावणो शेख अमीर बाब सोडत आसा आनी आपल्याक जाणें मुखार काडलो. जाणें आपल्याक वच फुडें आमी आसा तुजे फाटल्यान हें सांगलां. तांच्या उपकारान आयजूय तो आसा. शेख अमीर बाब, तुजो वावर असोच नेटान चलत रावं आनी तुजे लक्षांत आनीक बऱ्यो येवजण्यो ह्या आमच्या रंगमाचयेक मेळो म्हणून मागता आनी तुका बरें यश आवडटा. आनीक चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से हे कार्यावळीन तुजे भाशेन अशे मालगडे आर्टिस्ट लोकांचे भेटे काडटा. हाचेर तुजो विचार कितें? पळय, हांव जॉविनाक पयलीं थँक्यू म्हणटा. तेका लागून हांव नको तेज्या मोतीन देवान घातले आसतले अशें एकल्याक हाडपाक ना. कोण पळयता न्हू, आख्या संवसाराक पावता आमी न्हू. तेका लागून हांव जॉविनाक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तो जाणा एकल्याक हाडून तेणें आयज आख्या गोंयांत फांकारला. तेणें कळ्ळें न्हू. जायते एपिसोड जाला तेजे, जायते फांकारला. म्हाकाय तेणें जायते पावटी फोन केलो. हांव मातसो बिजी आसलो. तरी पूण लास्टाक हांव तेका मेवलो. कित्याक हांव भायरूय आसता, लंडनाक आसता आनी हांगाय मातसो बिजी आसलो. येयल्लो हांव मातशें कामाक लागून तें काम म्हाजें जालें. मागीर तेणें पाशयेंस काडलें. बरो मनीस तो हांव जाणा तो कांय म्हणटाना म्हणून. मागीर आयज हांव तेका सांगलें हांव भेटयता म्हणून. तेका लागून तेका हांव देव बरें करूं म्हणटा. जय विनायक. शेख अमीर बाबा, आमकांय आनी आमच्या देखणाऱ्यांकूय पळोवंक चड खोशी जातली. तुजे फ्युचर प्लॅन कितें आसा? जायते आहा. म्हाजें फ्युचर प्लॅन म्हणटा तें जायतें आहा. पिक्चर काडपाचें आहा, तियात्र काडपाचें आहा, लोकांक एंटरटेनमेंट करपाचें आहा, न्यू कितें करपाचें आसा. आतां पळय, टायम येयना जाल्यार तुका कांयच ना तें. आनी हें देवान म्हाका पळय, देव म्हाज्या सांगाताक आहा हांव जाणा. हांव जेन्ना तेका उलो मारता न्हू तेन्ना तो म्हणटा मातसो राव, मागीर काड. मागीर तो टायम येतकच जेन्ना हांव काडटा पळय तेन्ना सगळें सक्सेसफूल जाता. तेजो हात नासता कांय ना. आमी म्हणटा न्हू देव बरो आसा सांताचें कितें करत. शेख अमीर बाब, बऱ्या वावराक देवाचो सदांच सांगात आसता. हय. जेजून सांगलां दारार मार आनी तुका दार उक्तें जातलें, माग आनी तुका मेवतलें. आनी तेच भाशेन तुजें मागणें आसा देवा लागीं आनी देव तुका सदांच आदार दितलो. हें आमी मागता देवा लागीं आनी देवान तुका सदांच आपल्या बऱ्या आशिर्वादांनी तुजें जिवीत भरूं म्हणून. देव बरें करूं. प्रदीप बाब. शेख अमीर बाब, डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तूं आयलो त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारवारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी. आनी एक ल्हानशीच बॅट तुका चॅनल 8ची डायरेक्ट दिल से. देव बरें करूं प्रदीप बाब. देव बरें करूं. जॉईन तो मोगाच्यानो वाचलो मिमिक्री किंग आपल्या तियात्र पालकाचो शेख अमीर उलोवंक आयलोलो आमचे लागीं. शेख अमीर बाब, येम बोयर, हांव जॉविनाक देव बरें करूं म्हणटा दिल से. चर्चिल आलें हांव. हांव जॉविनाक देव बरें करूं म्हणटा दिल से. विलियम दे कुर्तोरी. हांव जॉविनाक देव बरें करूं म्हणटा दिल से. सुदीन दवडीकर. हांव जॉविना देव बरें करूं म्हणटा दिल से. तेन्ना सगळीं जाणां चुकय नासतना पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से.